सगळ्यांना नमस्कार. आमची गणेश चतुर्थी हो सगळ्यात व्हडलो चवथ हो सण आमच्या गोंयांत व्हडल्यान व्हडलो सण आसा आनी ह्या सणाक आमच्या गोंयच्या लोकांक एक सोय जावची म्हणून आमी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान जे एक सर्वीस प्रोवायड करपाक लागून कोकोनट सप्लाय करपाक लागून जे डिसिजन घेतलेलें आसा हे लोकां पर्यंत पावोवपाक लागून आयज ही पत्रकार परिशद आपयल्ली आसा. आनी ह्या पत्रकार परिशदेक तुमच्या सगळ्या पत्रकारांचे इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचे सगळ्यांचे मनापासून स्वागत करता. आमच्या बरोबर आमचे MD श्री चंद्रहास देसाय आमच्या बरोबर आसात. आमचे जेन्ना अधिवेशन चालू आसले त्या वेळार आमी माननीय आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर यांचे आदेशानुसार एक निर्णय घेतलेलो. तो म्हणजे आमच्या गोंयच्या भावांक हो नाल जो आमकां इम्पोर्ट करून हाडचो पडटा. आज गोंयांत नाल्लाची लागवड खूब कमी जाल्ली आहा, पिकावळ खूब कमी जाल्ली आसा. ताका लागून आमी हे निर्णय घेतलेलो आसा आनी गोंयच्या लोकांक हेजी बरी सोय जावची हेज्या उद्देशान आयज आमी हे डिसिजन घेवन आमी हो पर राज्यांसून नाल्ल आमी आयात केल्लो आसा आनी तो आमी फाल्यां हेजी विक्री करतले. आतां हो विक्री करपाचो जो प्रोसिजर आसा आमचे जे 1250 जे आउटलेट आसा त्या आउटलेटाचेर आमी नाल्ल दितले आनी जसो आमकां नाल्ल हो पडला म्हणजे जसो आमकां हांगासर लँडेड रेट पडलेली आसा त्याच रेटीन आमी तो गिरायका पर्यंत आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. जेन्ना आउटलेटाचेर वयतलो तेन्ना आउटलेटवालो आपले थोडेशे मार्जीन दवरून हो नाल्ल आहा तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. तशें त्याच पद्दतीन आमचे जे मोबायल व्हॅन आसता जे आमची ग्रॉसरी सप्लाय करता वेगवेगळ्या गांवांनी त्या व्हॅनाचेर सुद्दां हो नाल्ल आसा जो आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. गणेश चतुर्थी ही 27 ऑगस्टाक आहा. आज आमी 14 ऑगस्टाचेर आहा आनी आयच्यान जे फाल्यांच्यान आमचो हो सेल सुरू जातलो आनी गणेश चतुर्थी पर्यंत किंवा जे 11 दीस गणपती आसता तितपर्यंत हेजो तुटवडो जावचो न्हू ही काळजी घेवन आमी जे बाकीचे आनीक फर्दर जे प्रिक्रुटमेंट आसतले ते बी करपाचो आमी प्रयत्न करतले. तर हो उद्देश घेवन आज आमी हे नाल्लाचे आयात केल्लो आसा आनी तुवें पळोवंक शकता आतां ह्या क्वॉलिटीचो हो जो नाल्ल जो आसा आमकां 40 रुपयांनी पडलेलो आसा. हो नाल्ल हो 40 रुपयासून 40 रुपयांनीच आमी तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले. फक्त जे आमचे वेंडर्स आसतले म्हणजे जे गाडेवाले आसतले आमचे तांकां तेंच्या कडेन दिल्या नंतर तांकां मॅक्झिमम तेंच्यांनी तो 45 रुपयांनी पर्यंत विकपाक जाय. आतां ह्याच नाल्लाची जर आमी किंमत पळयली मार्केटान जाल्यार 55 ते 60 रुपया इतली हेजी रेट आसा. आमकां जसो आयज पडलेलो आसा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक जसो पडलेलो आसा त्याच पद्दतीन हो नाल्ल आमी गिरायका पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले. आतां पर्यंत कितले नाल्ल इम्पोर्ट केल्या? आज आमी फर्स्ट टायम हो नाल्ल इम्पोर्ट करपाचो केला. म्हणजे आमचो जेन्ना हो नवीन बोर्ड स्थापन जालो 22 तेन्ना आमी आमच्या गोंयकारांचे हे नाल्ल घेताले. पूण आयज गोंयांत अशे सप्लायरूच ना, जे एग्रीकल्चर प्रोड्युसरूच ना जे आमकां नाल्ल सप्लाय करूंक शकता आनी त्या वेळा पासून तो आमी घेवपाचो नाल्लूच बंद केल्लो म्हणजे ना म्हणून आमी घेयन आहले. पण आज अशें दिसता की नाल्लाची जी रेट आहा ती खूब वाडलेली आसा आनी लोकांक सोय जावची बऱ्या तरेन किफायती रेटीन हो नाल्ल मेळचो म्हणून ह्या उद्देशान आयज आमी तो आयात केल्लो आसा आनी फर्स्ट टायम केल्लो आसा. दीस इज द फर्स्ट टायम आनी 25,000 आमी आतां नाल्ल हाडलेलो आसा आनी आमचे 2-3 लॉट येवपाक शकता. खंयच्या स्टेटींतल्यान हाडले? कर्नाटका स्टेटीनसून आमी ह्या शिमोगा ह्या जाग्यार वचून हे नाल्ल हाडलेले आसा. आतां गोंयांत आमच्या नाल्लाचे शॉर्टेज जावपाक कारणां अनेक आसा. म्हणजे अशें आहा की लेबर कॉस्ट जो आहा तो चड वाडलेलो आसा. वाडयली मेळना. थोड्यांक कल्टिवेशन करता आसतना क्रॉप आउटपुटूय तितकें मेळना. म्हणजे जी मेहनत करून कोणाक आउटपुट जर मेळना
त्या पद्दतीन भाटकार कितें म्हणटा आपणाक देस्पेस जो लागता तो चड जाता आनी आउटपूट येता ते कमी मेळटा त्या खातीर. पण ही रिजनां आमकडे जागोच उरोंक ना. ना जागो आमचे कडेन खूब आसा. आमच्या गोंयांत भाटां ना अशें आहा, खूब भाटां आसा, भाटकार खूब आहा, नाल्लाची झाडांय खूब आहा. पण लोक आयज नवीन झाडां लावपाक सोदिना. एक्चुली कशें आसता आमच्या सरकारान सुद्दां जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा आमची भितून पोरणी झाडां तोडपाक आमचे सबसिडी मेळटा, नवीं झाडां लावपाकूय सबसिडी मेळटा. ह्या सबसिडीच्या माध्यमांतसून लोकांनी फुडें येवपाक जाय की जे आपले पोरणे भाट आसा म्हणजे ना माडाची झाडां जी पोरणी जाल्ली आसता जे आउटपूट दिना ताका नवीन प्लांटेशन करपाक जाय. हें जर केलें जाल्यार आमकां आउटपूटूय वाडोवंक शकता. हे सगळें करपाक लागून लोकांनी फुडें सरचें अशें लोकां कडेन. लोक फुडें येयना. लोक फुडें येना. आमचे एग्रीकल्चराच्यो अश्यो स्किमी बी आसा ज्या जाग्यार नव्या प्लांटेशनाक वाव दिवंक शकता आमी. कित्याक आमी प्रगती केला, इम्प्रूवमेंट केला. आमी ग्रोसरी डील करतात, फ्रुट्स डील करतात, भाजी डील करतात. हातूंत आमी फ्रुट्सांचो आमचो 22-23 72 crores आसलो, आज आमचो 95 crores आसा धंदो. तशेंच आमी ग्रोसरी 22-23 3 कोटी आसले, आज 6 कोटी आसा. आनी टोटल आमचो टर्नओवर पळय जो आसा तो 22-23 79 crores आसलो, आज आमचो 106 कोटी आसा. आनीक आमची सराच्यो टेन्युअराक खूब अशीं ऑडिटां बी जाल नासलीं. गेल्या 3 वर्सांक आमी 6 ऑडिटां केलीं. आतां आमी अप टू मार्क आसात. सो हें सगळें आमची परफॉर्मन्स पळोवन आमकां परफॉर्मन्स इन बेस्ट हॉर्टिकल्चर हो नॅशनल अवॉर्ड दिला. आमी 22 जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना 650 गाडे फक्त चालू आसले, म्हणजे बाकीचे गाडे बंद पडलेले. 1200 एक्चुली आमी पयलीं परमिशन दिल्लें, पण जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना 650 चालू आसले. आनी आमी तांकां आपोवन हाडून सांगलें तुमी परत चालू करा. थोडे आपुणून येयले आनी तांकां बरी भाजी जेन्ना दिवपाक सुरवात केली आमी तेन्ना ऑटोमॅटिकली तेंचे कॉन्फिडन्स लेवल वाडलें. तांकांय दिसपाक लागलें की आमी परत जे आमचे प्रॉफीट आहा ते आमी हेजेर अर्न करूंक शकता. अशा तरेचो विश्वास तांच्या भितर निर्माण जालो. आनी आतां 650 आनीक गाडे वाडले, 650 आनीक वाडले, नवे जाले. आतां 1250 गाडे एक्टिव्ह आसा ऑल ओव्हर गोवा. आनी एका एवरीडे भाजी तुमी एवरीडे म्हणजे ते सरान सांगलें अशें आतां पयलीं 65 टन येताली भाजी दिसाक, ती आतां 120 टन 120 ते 140 टन एवरेज येता दिसाक. हाव आर यू टेकिंग केअर ऑन दीस इश्यू ऑफ थोडे जाण म्हणटा पळय कॅमिकल आसता काय, कॅमिकल फर्टिलायझर्स की यूज केलेल्यो भाजयो ज्यो हेल्थाक हानिकारक जाता. भाजयेच्या संदर्भान हे तितले आमी इफेक्ट आमी पळोवंक ना. कित्याक आमी बी कॅमिकल टेस्ट करपाक केन्ना केन्ना अशें फुडें सरता येता, पण आमकां अशें दिसूंक ना की भाजयेचेर खंय तरी स्प्रे करून आर्टिफिशियल रायपनींग करता अशें आमकां तर आढळूंक ना. कित्याक जो आमचे जे आयटम आसता म्हणजे टोमाट, कांदे, बटाट, फक्त टोमाट हो एकच आयटम आसता जो आमी क्युरियसली ऑब्जर्व करपाक जाय. आनी तो आमी पळयता बी. केन्ना समजा तशें दिसलें आमकां जाल्यार आमी कॅमिकल टेस्टिंगाक धाडपाचो प्रयत्न बी करता. प्रायज मेळटा टर्नओवर वाडयता, एवॉर्ड मेळ्ळी ते नॅशनल अवॉर्ड मेळटा. तर रिसंटली अवॉर्ड मेळ्ळो आमकां तुमी सांगा. जेन्ना तांणी फर्स्ट हाती घेतलें तेन्ना आमी 65 टन भाजी विकताले, आज आमी 120 टन भाजी विकतात. आनीक तुमी सांगले त्या प्रमाणे पावसाचो कांय व्हडलोसो फरक पडना, कित्याक अंदूं लागून एक 15-20 दीस सतत हेवी पावस पडूं ना. सो आमकां भाजये क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटीचेर कांय इफेक्ट जालो ना. केन्ना जाता की सतत पावस पडलो वत ना तेन्ना मातशी पालेभाजी आनी हे ते मातशें आमगे डॅमेज जाता. ना जाल्यार तसो ह्या सिजनाक आमकां प्रॉब्लम आयला. पण क्वॉन्टिटी वाडल्या? हय वाडला. लोकल मिळ्ळें? हय लोकल वाडला. तुमकां हांव स्टॅटिस्टीक आसा म्हाजे कडेन, हांव तुमकां सांगूं शकता. सो आमची पळय जेन्ना सरान हातीन घेतलें तेन्ना 21-22 हातीन घेतलें तांणी, तेन्ना आमचे फार्मर आसले 1102. आज आमचे 1300 आसा फार्मर. आनीक क्वॉन्टिटी आसली 920 मेट्रीक टन, आज आसा 1662 मेट्रीक टन.
सो ऑलमोस्ट डबल जाला आमची भाजी. पूण सगळी भाजी गोंयांत जायना तें विचार करपाक जाय. लोकांक कितें दिसता की आमी भाजी गोंयांत इतली पिकयता म्हणल्यार सगळी पिकयता अशी. गोंयची हवामान आनीक माती ही थोड्याशा एक 7-8 आयटमाकच परमीट करता. स्पेशली भाजी कशी आसा की 75% कांदो बटाट टमाट आनी बाकीचे 30% किंवा 25% बाकीची सगळी भाजी. पूण कांदो बटाट टमाट कॉमर्शियली हांगा जायना बिकॉज ऑफ सॉयल अँड क्लायमेट. आनी बाकीची भाजी हांगा जाता ती भेंडी जाता, चिटकी मिटकी जाता, वांयगी जाता, मागीर लांब दुदी म्हळ्यार कोकण दुदी जाता, तवशी जाता, कारली जाता. ही भाजी आमकां जवळ जवळ स्वयंपूर्ण आसा म्हणटात त्याचे खातीर. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.